Zodíaca. सावल वयत वेता आनी ताका तेच भशेन दिश्टी पडटा बाकणार जायते जाण बाकणार दोंगरात तोंड देंवताले जे भविश्यवाणी कोत्ता जेजूच्या देवाच्या नांवान जायते जाण ग्रुपूच तेंचो ते देंवता आसतना सावल तांकां दिश्टी पडटा आनी सावल तांच्या मदीं वयता तेन्ना तांचेर आसलेलें एनॉयंटींग तांचेर आसलेलो पवित्र आत्मो सावलाचेरूय येता आनी सावलूय भुरगेपणारूच जावन भविश्यवाणी करूंक लागता बाकीदां करूंक लागता आनी तोवूय एक बाकणार जाता. हालेलुया. सावल सामेल म्हणटा वेन दॅट होली स्पिरिट विल कम अपॉन यू यू वील टर्न इन टू अ डिफरंट पर्सन यू वील टर्न इन टू अ डिफरंट मॅन. हालेलुया.
हो पवित्र आत्मा येल्या उपरांत आमकां बदलता, आमकां डिफरंट करता, आमकां नवी करता. हालेलुया. फ्रायडे कोण एक टेस्टिमनी दिला दिली मारगांव टेस्टिमनी दिला काल फ्रायडे. त्या मनशाक कॅन्सर आसलो, ताका रिटिडाक हाडलेलो तेणी, आनी ताजेर हात दवरून हांवें प्रे केल्ले तो कॅन्सर वयतलो म्हण सांगलें तेका. तो कॅन्सर आनी आसचो ना. हांवें तेका प्रे केल्या उपरांत हो मनीस गेलो आनी न्ही डॉक्टरागेर पोत्तून गेली, सगले रिपोर्ट नॉर्मल येता. प्रेज गॉड, हालेलुया. त्या मनशाचो कॅन्सर आसलो तो नाच जाता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. ह्या फ्रायडे येवन टेस्टमेंट दिता, कॅन्सर बरो जालो जेजूच्या नांवान. हालेलुया. हो पवित्र आत्मो आमकां बदलता. तूं गरीब आसा, भिवची गरज ना, पवित्र आत्मा तुका ग्रेस करतले जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. भिवची गरज ना म्हणा, भिवची गरज ना. शेजाऱ्याक सांग, सोयऱ्याक सांग, भावाक सांग, भयणीक सांग, भिवची गरज ना. सांग सांग. And the spirit of the Lord will come upon you. And Samuel said to Saul, the spirit of the Lord will come upon you and will change you into a different person. Hallelujah. Devacho atma tujere devon yetalo and tuka bodaltalo and tuka dusra munis kottalo. Hallelujah. Jena devacho pavitra atma amjer yeta ami dusri jata ami bodalta. Hallelujah. Dev amka secret dakon dita, gupit vastu dakon dita. Hallelujah. And I pray even tonight, this evening, I pray God to speak to your heart. I pray that God to prophesy over your life or to give you a word of prophecy. Hallelujah. Kon sa cancer baro zalo ani last Sunday hanga ek burgo rated zale upran maka me hota ani munta brother tuen gela te varsha aple prophecy kelli gela te varsha tuen sanglele aple की तुका नवो जॉब मेळतलो, नवें तुका काम मेळतलें, नवो तुका जॉब मेळतलो आनी तुका 40,000 रुपीज सॅलरी आसतली म्हूण. हालेलुया. कितले? हां, लिसन, गेले त्या आयतारा म्हाका भुरगो रेटेड जाल्या उपरांत म्हाका एक मेळता आनी सांगता ब्रदर तुवें सांगलेलें गेले त्या वर्सा आपल्याक 40,000 जॉब मेळतलो म्हूण. हो भुरगो काम करतालो, ताका 25,000 सुमार पगार आसले. कितले ह्या भुरग्याक कितले पगार आसलो? 25,000 तेका जॉब आसलो. आनी तेन्ना तेका सांगलेलें तुका एक नवो जॉब मेळतलो आनी तुका 40,000 रुपीज सॅलरी मेळटली. हालेलुया. गेल्या त्या आयतारान सगळो भुरगो येवन सांगता ब्रदर तुवें सांगलेलें तितलोच पगाराचो आपल्याक जॉब गावलो. गेल्या त्या वर्सा तेका सांगलेलें आनी ह्या वर्सा म्हटल्यार तें पुरें जाता. थोड्यांक मिलाग्री फास्ट जाय. आई सांगलें ब्रदर जावंक ना मरे फाल्यां, थोड्यांक फास्ट जाय सारकें. ओके ब्रदर तुवें सांगलेलें मरे आं आपलें अमकें काम जातलें म्हणून, जावंकूच ना ब्रदर, जावंक ना, टायम लागता, पूण देव उलयता आपय तें जाता. हालेलुया. आमेन. हे मरे लॉन्सान त्या दिसा रीड आसलो पळय, त्या कोणें बायलें येवन सांगलें, सांगलेलें ब्रदर तुवें सांगलेलें आपल्या चेडवाक सांगलेलें एका वर्सा भितर भुरगीं जातलीं म्हूण, एका वर्सा भितर भुरगीं जातलीं म्हूण. ती बायल बायल म्हणटा 8 वर्सां भुरगीं नासलीं, 8 वर्सां तिंगा भुरगीं नासलीं, पूण एका वर्सा भितर. हालेलुया. 8 वर्सांनी तेका दोग जाण जवयेन बाबा जाले. देव फेल जाता जाता, देव फेल जाता, देव फोटी मारता. हालेलुया. एका वर्सा भितर ही प्रोफेसी पुरी जाली. देवान तेका एकूच बाबा न्हू, पूण तेका दोन बाबा दिले एका वर्सान 8 वर्सांनी. आमेन. थोडे दीस जाले आनी 2 फ्रायडे जाले कोणाच्या कोणाक एके बायले गांव चेडवाक मांगणें करता. ती माय आपल्या चेडवाक घेवन येता आनी प्रे कर म्हूण सांगता.
तें चेडवाचे एस एस सी ताचे तेका हात धरून सांगलेलें चेडवाक तें भुरगें डिस्टिंक्शनान पास जावन येतलें म्हण. जालें. हालेलुया. हें भुरगें हात धरून हांवें प्रोफेसर गेल्लें आनी तेजे मायक सांगलेलें तुजें भुरगें डिस्टिंक्शन येतलें म्हूण. ह्या फ्रायडे तेणें टॅस्टिमनी दिला आपलें चेडूं दुयेंस आसले ते भाशेन डिस्टिंक्शनान पास जावन येयलें. हालेलुया. तेका म्हणटा प्रोफेसी फुडार पारकोंग. हालेलुया. जायते जाणां फोटो घेवन येता. फोटो घेवन फोटवाचेर लागून मनशाक कांय केन्ना पडोंक ना, पण फोटवाचेर लागून तांची वस्तू देवान म्हाका दाखयल्या. काल कोणें फोन मारलेलो. ओके, थोडे दीस जाले सांगला आसतलें कोणें चेडूं काजार जाल्लें. तें चेडूं काजार जाला आपल्या न्हवऱ्याचो घोवाचो फोटो दाखयता. ओके, घोवाचो फोटो दाखयता. हांवें ताका सांगलें चेडवाक फोटो थयल्या उपरांत तुज्या घोवाक पयलीं आनीक एक गर्लफ्रेंड आसली ना, केन्ना सांगूंक ना आपल्याक, ताणें सांगूंक ना रे, नाही जावंक शकना. हालेलुया. ताका सांगलें फोटो चलल्या उपरांत तुज्या बॉयफ्रेंडाक देव दाखयता, पयलीं गर्लफ्रेंड आसलें तिचें ब्रेकअप जालां. तें म्हणटा ना, थोडे दीस जाले चेडूं पोत्तर म्हज्या फुडें येता. सांगता ब्रदर आपल्याक तुवें सांगलेलें पळय तें हॉरेन जालें कोणें आपल्याक सांगलें. हालेलुया. गोवन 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 काजार जाल्या उपरांत मागीर ताका एक न्यूज येयलो, तेजी सोयरी कोण तरी सांगता ताका एक गर्लफ्रेंड आसली दोन न्हू एक, कित्याक ताका फोटवाचे थंयच्यान म्हाका देवान दाखयले ताका एक गर्लफ्रेंड आसली जी ब्रेकअप जाला आनी हे स्वत मानिना. हालेलुया. तेज्या जिवितान देवान व्हडली व्हडली कामां केल्लीं आसा. रिटायर घेवन कितले मनीस बरें जाल्ले आसा, कितल्याचे टेस्ट मनीस कोणाचो इच्छा एच आय व्ही बरो जालो, ताका एड्स आसलें, हे मनशाक एड्स आसलो, रिटायर घेवन ताका प्रे करून तो एड्साचो नाच जालो आनी तो मनीस बरो जालो.